11 म्युनिसिपालिटीची जी इलेक्शन आशिल्ली ती एप्रिलांत जावपा आशिल्ली ती फुडें धुकळ्ळी आनी काल जेन्ना एक पब्लीक केल्लें आसा गव्हर्मेंटान की डिलिमिटेशन जे 30th of March 2026 पब्लीक नोटीस घालून जे ड्राफ्ट डिलिमिटेशन नोटिफाय केल्लें तो प्रोसेस स्क्रॅप केला म्हणून अनाउन्स केल्लें आसा आनी ताजें कारण दिल्लें आहा की एक ऑर्डिनन्स आयिल्लें म्हणून 23rd of April पब्लीश जाल्लें आहा 23rd of April. हाजें मातशें बॅकग्रावंड दिवपा म्हणल्यार ऑन 30th of March 2026 गव्हर्मेंटान एक ड्राफ्ट डिलिमिटेशन वॉर्ड डिलिमिटेशन नोटिफाय केल्लें ह्या 11 म्युनिसिपालिटीक आनीक ऑब्जेक्शन सजेशन्स मागिल्ली विथ 7th एज द लास्ट डे. आनी जेन्ना आमी त्या ड्राफ्ट वॉर्ड डिलिमिटेशनांतल्यान गेले तेन्ना आमकां कितलेशे सामके ग्रॉस एनॉमॅलिटीज आमी नोटीस केले आनीक 7th of April लास्ट डेट आशिल्ली ऑब्जेक्शन्स फायल करपाक आनी त्या प्रमाणे आमी मडगांव 2 ऑब्जेक्शन्स फायल केली. एक हांवें म्हज्या नांवान केलें आनी दुसरें एडवोकेट स्नेहल पंचकार, लालन पार्सेकर, सुजाता पार्सेकर, लिंकन गोम्स, अजीज शाह, कामिलो कामरा, इफ्तियार सैयद हांणी एक सेपरेट हें केलें. ताजे भायर दुसरे ग्रुपांनी ऑब्जेक्शन मांडिल्लें ना. पण आमी जेन्ना हे लोकां मुखार दाखोवन दिलें की कशे भाशेन वॉर्ड डिलिमिटेशन हें पॅच वर्क जाल्लें आहा. रस्त्या पॅच वर्क करता पळय ते भाशेन म्हणल्यार एक वॉर्ड काडला आनी दुसऱ्याच पाटांत घातला. एक भाग एक वॉर्डाचो एक भाग दुसऱ्या पाटांत घातला. मागीर तेजे वोटर नंबर ऑफ वोटर्स एक वॉर्डा फक्त 1300 जाल्यार दुसरी वॉर्डाक 4500. हे सगळे डिस्क्रिपन्सीज आमी त्या ऑब्जेक्शना मार्फत आमी डेप्युटी कलेक्टरा मुखार मांडले. डेप्युटी कलेक्टर और ही इज ऑल्सो द इलेक्टरल रोल इलेक्टरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर हाका आमी ही कंप्लेन मांडली. ताजे उपरांत तेणी हियरिंग घेतलें 8 तारखेर आनी हियरिंगा दिसाकूय बी आमी सगळे जे प्लॅन सुद्दां दाखोवन ते आमचे जे कितें ग्रीव्हन्सीज आहा ती मांडली. कित्याक आमी एक सामकें ग्लॅरिंग एग्जांपल म्हणटा तो एक वॉर्ड केल्लो सामको आझाद नगर जो आसा तो काडला आनी पेडा घातिल्लो मडगांव वाठारांत. तेच भाशेन मोदी नगर आनी आके एरिया कोस्ता फॅक्टरी एरिया तेंय बी थंय कितलें जंगल गेल्लें आहा. सो हें सगळें आमी दाखोवन दिल्लें आनी हें करपाक कारण कितें आसलें की मडगांवच्या आमदाराक थोडे तेगे हे जे कावन्सिलर्स आशिल्ले तांकां सेफ गार्ड करपाक हे स्पेशल वॉर्ड्स कार्व केल्ले तांकां सेफ दवरपाक. आनी आज हें सांगपाक सोदता इवन मडगांवच्या चेअरपर्सनाक एक वॉर्ड सारको राखीव केल्लो तेणी सारको बरोबर करून कार्व करून एक हें केल्लो. सो हें सांगपाक सोदता आमी आमच्या चेअरपर्सनाक मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या हें आमचें यश जें डिलिमिटेशन तुमकां जाय ते भाशेन तें कार्व करून केल्लें तें खंय तरी आज बंद पडलें. आनी आतां जेन्ना अनाउन्स केल्लें आसा की वॉर्ड्स वील बी डिवायडेड बेस्ड ऑन द पॉप्युलेशन. पयलीं आशिल्लें वोटराचेर आनी पॉप्युलेशन पयलीं 2,500 वोटर्स म्हण आशिल्ले ते आज 3,000 पॉप्युलेशन म्हण केल्लें आसा ते भाशेन. आनी ताका शेड्यूल दिल्लो आसा डिलिमिटेशनाक 2 म्हयने, मागीर ड्राफ्ट पब्लिकेशन करपाक 1 म्हयनो, मागीर ताचें ऑब्जेक्शन हाडपाचें, मागीर वॉर्ड रिजर्वेशन डिक्लेअर करपाचें. हें आतां हें सगळें पळयलें जाल्यार कमीच कमी 4 ते 5 म्हयने लागतले हो सगळो एक्सरसाइज कंप्लीट जावपाक. सो आज ऑक्टोबर नोव्हेंबर जावं डिसेंबरान सुद्दां हें इलेक्शन जावपाक एकदम कठीण. सो हेजेर आमकां एकदम हें आसा दूख भोगता कित्याक हें मुद्दाम जावन गव्हर्मेंटान इलेक्शन फुडें धुकल्ल्या. सामकें सिस्टमॅटीक पयलीं डिलिमिटेशन रॉंग करप, लोकांक ऑब्जेक्शन हाडपा सारकी हें धरप आनी मागीर सगळें प्रोसेसूच मुखार व्हरप हें सगळें मुद्दाम केल्लें आसा. कित्याक तांकां लोकां मुखार फेअर इलेक्शन दवरपा नाका. पोंडा इलेक्शन केलें सेम तेच भाशेन कित्याक तांकां फेस करपा जायना लोकांक इन अ फ्री एंड फेअर मॅनर. आतां तांकां जाय की असेंब्ली इलेक्शन्स पयलीं जावची आनी मागीर म्युनिसिपालिटी इलेक्शन करपाक हो सगळो प्लॅन जाल्लो आसा. सो त्या खातीर आमकां मडगांवकारांक जावं हे सगळे 11 म्युनिसिपालिटी हाजेर सामकें हें जें चल्लें आहा प्रोसेस हाजेर आनीकूय नदर दवरपाक जाय. कित्याक हाजे फुडेंय बी आनी कितें करपाक शकता ते वॉर्ड डिलिमिटेशन वॉर्ड रिजर्वेशन आनी आमची तर मडगांव हाजेर नदर आसतलीच समजलां. आनी वी आर होपिंग की इलेक्शन जाता तितले बेगीन जावचें म्हणून आनी जाता जाल्यार इवन असेंब्ली पयलीं
ही जाली जाल्यार एकदम बरें जातलें ही आमची अपेक्षा आसा गव्हर्मेंटाक पण आमी जो हातान घेतिल्लो वॉर्ड डिलिमिटेशन फॉल्टी आसा ते हांगा प्रूव जाता आनी त्या खातीर आमी एकदम आभारी आसा आमच्या सगळ्या टिमाक की वॉर्ड डिलिमिटेशन स्टडी करून बरे भशेन एट द सेम टायम इवन हेरूय म्युनिसिपालिटीक जागयले आमी आनीक हे वॉर्ड डिलिमिटेशन फॉल्टी आहा ते प्रूव करून आज फायनली ते वॉर्ड डिलिमिटेशन स्क्रॅप केल्लें आसा गव्हर्मेंटाक आनी ऑल ओवर फ्रेश करपाचें आसा.